उलयतली? कोण उलयतली? हा. कोण उलयतलो पयलो? ते कोण ते उलयतले? बोलता कोण? बोलता कोण? हा, कोण उलयता ते फुडें राव. कोण उलयता ते फुडें यो. आम्ही संजय भाई, आज तुमी हांगा कित्याक जमले सगळे जाण? काल आम्ही सगळे काल मिटींग घेतलेली आमी हरमला. सगळ्या भुरग्यांनी, मांद्रेचे, हरमलचे सगळे टॅक्सीकार आमी घेवन सगळ्यांनी मिटींग घेतलेली काल. तरी आमी एकदां लोकल एमएलएक आमचे मेळोया म्हणून सगळे मेळोंक येयले. सगळे मिटींग जाले, आमी एकदां ताका मेळोंक येयले आनी ऑफिसान येवन काल सगळे 100 एक 100-150 भुरगे आसले आमचे. सगळे येवन आमी ऑफिसांतून काल एपॉयंटमेंट घेतलं आनी आमचे टॅक्सीकार भावान आमचे ताका फोन केलो आनी एपॉयंटमेंट घेतलं कितें, फाल्यां 10:30 या म्हणून. आमी सगळे आतां टॅक्सीकार सगळे मांद्रे, केरये, हरमल, मोरजे, आसव्या सगळे टॅक्सीकार भाव येयले आमचे. आतां आमकां आतां फोन केला आनी आतां आयज आपूण सांगना म्हणटा, फाल्यां 10:30 या म्हणून. आमी आमकां पळय, आमी 2 वर्सां आतां उपाशी मेल्या, ट्रॅकाक थंय मेले आमी थंय पणजे. आमकां हांगर हांगल्ले हांगा लागीं येवपाक आमकां कांय फरक पडना. आमी सगळे परतून फाल्यां येता. आमी सगळे 10:30 आमकां येवपाचें, पूण फाल्यां फोटींग करपाचें ना. फाल्यां येवन आमचें कितें तें डिसिजन करपाचें आमकां. आनी आमकां काल आमच्या भावाक सांगलेलें हरमला कितें, आमच्या सीएमाक मेळटा न्हू. आमकां सीएमा कडेन पडलेलें ना. आमचो तूं लोकल एमएलए आहा, आमचें तूं आमचें कितें तें आमचें सेटल तुमी करूंक जाय, तुवें करूंक जाय. हे गोवा मायल्स आनी हे मिटर ॲप. मिटर ॲप म्हणजे तो टॅक्सी ॲप न्हू. मिटर ॲप म्हणजे तो रेटीचें बील पडटा, बिलींग. बिलींग फक्त मिटर कितें रेट पडटा तेच, तोच ॲप. तामणकार भायन सांगला आमकां न्हू, तोच आमचो चलतलो. आनी आमकां मिटर बसोवपाक आमकां ना, मिटर बसोवपाचें आमी बसोवचें ना. ताका लागून आमी सोपटे भाईक मेळोंक येयल्ले. आनी एक व्हिडिओ व्हिडिओ तो व्हायरल जाला की मिटर बसयल्यार ते बॅटरी ड्रेन जातात. हा. तो तो इश्यू कितें कितें? बसयल्लो मिटर, ते डॅशबोर्डाक होल मारता, थंय तेंचे ते एअर बॅग आसता न्हू, एअर बॅग पिड्ड्यार जाता. आनी तांकां इन्शुरन्स कंपनी सांगता कितें, इन्शुरन्स दिना. आनी बॅटरी तेंची 3 दीस दवरली काय ना, ऑटोमॅटीक डावन जाता. आनी सपोज फाल्यां सकाळी खंय तरी भायर गेले, आवट गोवा खंयसर गेले, कर्नाटकान, महाराष्ट्रान गेले आनी थंय वाटेक जर गाडी खंय रानान बीन खंय घाटार बीन बंद पडली, हेका जबाबदार कोण? सीएम जबाबदार काय माविन कुटिन्हो जबाबदार? कोण टुरिझम मिनिस्टर काय टुरिझम डायरेक्टर, कोण जबाबदार हेका? सो असले मिटर घालपाक तुमी रेडी आसा? मिटर घालिना आमकां. ना, नो मिटर घालपाक आमी रेडी ना. रेडी ना. सांगचें म्हटल्यार आतां भायर वयता ते वगत पयली सुवातेर पयले बसून दुसरे दिसाच स्टार्ट जायना गाडी, जाल्यार भायर आमी खंय पावतल्यो? तो सांगतना सांगता की 3 दीस पासून गाडी तुजी ड्रेन जावची ना म्हणून. जर तो घालून जर एकाच दिसान ड्रेन जाता जाल्यार तो कितें गॅरंटी दिता की फाल्यां जावचें ना म्हणून? हे पासत आमकां तो मिटर नाका. आमचो तामणकारान जो एप हाडलेलो आहा, बिलींग, बील मिटराचो, बिलींग हे मोबायल एप न्हू तो, बील मिटर तो, तो गेस्टाकूय दिवंक जाता आनी कोणेय डावनलोड करूंक जाता. जर फाल्यां जर गव्हर्मेंटाक दिता जाल्यार तो तेचेर रेट फिक्स करून तो आमकां हें करूंक जाता. ताका ना रिचार्ज ना कांय ना. ते मोबायलाचेर जे रिचार्ज करता तेच रिचार्ज ताका चलतलें. आतां जर आमी तो ती ह्यो जो गव्हर्मेंट हाडूंक सोदता मिटर, ताका लागता 4500 खंय वर्साक रिचार्ज करपाचें. आतां सद्याक होच मिटर जर घालूंक आमचे पयशे ना जाल्यार आमकां तो आनी 12 हजाराक आमी जर झगडटा जाल्यार फाल्यां आनीक 4500 खंयचे जातले? तेचे बदले आमचो कितें आहा इशू, मोबायल एपाचेर वचून जर जाता, तेणी कितें तेचे चार्जीस घेवपाचे. जो एप करतलो तो मिटराचे हेचेर ते घेवन तो वयल्यान सवाय पडटलो. तेचे वयल्यान आमी मोबायल आहे न्हू. सगळ्यांशीन आतां ऑलरेडी मोबायल आहा. आतां नवो जर हाडटलो जाल्यार कोणाशीन पयशे ना. आतां त्या पासत वयल्यान इन्शुरन्स कंपनी म्हणटा आपूण तुका गॅरंटी जावं वॉरंटी कांय दिना. फाल्यां जर तुजे गाडयेक कितें जालें जाल्यार आपूण हेका जिम्मेदार ना म्हणटा. जर आतां ती जर जिम्मेदारी जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर घेता जावं कोणूय घेवन आमकां एश्युरन्स दिता की बाबा, तुजे फाल्यां गाडयेक कितें जालें जाल्यार आपूण तुका रेडी आहा घेवपाक, जाल्यार आमी मागीर घालता न्हू. सगळे फूल डॅमेज आणि फूल डॅमेज हे करून. मेन कितें, मांद्र्यान आमचो 4ूच म्हयने बिझनस आहा मांद्र्यान. नाल्यार सर्वे करपाचे, गव्हर्मेंट ऑफिसरान येवन सर्वे करपाचे. आनी नाल्यार कोणी मिनिस्टराक तर खबर आसतात, लोकल एमएलएक खबर आसता, सगळ्यांक खबर आहा. आमचे 4 म्हयने बिझनस आसता आमकां मांद्र्या कॉन्स्टिट्युएन्सी, 4 म्हयने बिझनस. आनी ते म्हणजे कितें, हेतून जर आमी चार आतां 2 वर्सां आमी उपाशी मारता, आमची कितें परिस्थिती जाल्यार एकटो कोण येवंक ना. हे लोकल हे आतां इलेक्शनाक रावोंक झगडटा, हेका रावता, तेका रावता. भाटकार कोण आहा तांकां नागरून दिले हेंच्यांनी. टॅक्सीकारांचे कोणी पळोवंक ना हांगर. सगळे आमी टॅक्सीकार उपाशी मारतात. टॅक्सीकारांक कोण येयना. वोटिंगेक धांवोंक येताले आमी. आमी सगळे कितें डिसिजन आहा ते मागीर. 3000 लेटर आले लोकांक, लेटर येयला, परमीट कॅन्सल करता म्हणून. परमीट कशें व्हायरल चल्ला? आमकां पळय, इन्शुरन्स भरूंक पासून पयशे ना आमचे. सद्या आमचे जेवपाची खाणाची आमची परिस्थिती ना. ते इन्शुरन्स भरूंक जायना. तेका लागून इन्शुरन्स कंपनीन, बँकेनी आमकां मातशें सांबाळपाचें. तांकां रिक्वेस्ट करून सांगता कितें, बँकेच्या मॅनेजरांक सांगता, बँकेच्या ते कोण डायरेक्टर आहा तांकां सांगता, 2800 कितें मेळटा स्पीड गव्हर्नर. आतां हे करप्शन कोणी केलें? आमचे युनियन भाव आहात न्हू, तेंच्यांनी हेतून घालूंक ना. खंय कोर्टान वचोंक ना, कित्याक वचोंक ना, कित्याक वचोंक ना? हे युनियनाचे आमचे मनीस कोर्टान कित्याक वचोंक ना? 12,000चो, 12,000चो स्पीड गव्हर्नर 3000 आतां मेळटा, कित्याक वचोंक ना? आतां तामणकर, आतां आमच्या टॅक्सीकारांनी सगळे तामणकराक आमकां बाबा तो हेल्प करता आमकां. कोर्टान गेलो आनी तेणी कोर्टासून ऑर्डर घेतली कितें, गोवा मायल्साक आपूण हें करता. गोवा मायल्साक रायट आहा? गोवा मायल्साक, गोवा मायल्साक, गोवा मायल्साक रायट आहा कितें? आमच्या सीएमाक रायट आहा? आमच्या लोकल एमएलए पासून रायट आहा कितें ती स्क्रॅप करपाची? तांकां कोर्टासून ऑर्डर दिल्या. हे गोवा मायल्स मिटर हे कोर्टान हाडूंक ना. कोर्टासून डायरेक्ट सांगले, आमचे आमदार पळयतले म्हणून. ताका लागून सगळे आमचे प्रत्येक टॅक्सीकार सगळे लोकल आमदारा कडेन वयता. बाबू आजगांवकर सांगता न्हू, बाबू आजगांवकर सांगता आपणे हे पाडलो म्हणून. आनी तो ऑस्ट्रेलियाक गेल्लो ती, आनी ताका ऑस्ट्रेलियाक ताका इंग्लीश कळता जाल्यार आमच्या कडेन उलोवंक जाय. आनी एसेंब्लीन बील ते तुमी हाडलात मरे. हे भुमीपुत्र कोणें हाडलें? आमचें तुमकां उलोवंक जायना मरे. 15 दीस आमी आझाद मैदानार हाडलेल्यो, तेन्ना तुमी कित्याक येवंक ना तर? आमचे जी सगळे एमएलए न्हिदल्यात कितें? तुमकां जाय ते बील पास करता. एसेंब्लीन कोण उलोवंक ना आमचे पासत. बाबूक सांगता का इंग्लीश बरी शिक म्हणून, जाल्यार येतना आमी उलोवंक इंग्लीश. ऑस्ट्रेलियाक शिकला तो. फाल्यां फाल्यां ते कोण घाला फाल्यां हय. फाल्यां हेडलायनाचेर घाल. आयचे 10:30 हे टॅक्सीसान फाल्यां 10:30 ते बाय मिस्टेकीन जाला आमकां, चडून घाल. फोटो घेतो.